गटार हाडून पयलीं एक फावटी तेणी हाडून सोडलो म्हूण हांव. कोण ते? बबनान, बबन नरेंद्र गांवकार. तेणी पयली फावटी गटार हाडून सोडलो. तें पुलीस कंप्लेन जाली, कितें कितें केलें, कलेक्टराक घातलें, तें पॉक केलें तेणी. परत मागीर आतां पयर तेणी सगळे गटारांनी वयली सायडीच्यान उदक वयतालें तें गटार पुरून घेतलो आनी आतां तेका डांबर घालपाक तेणी कवर मारलें. हांव रस्त्यान उदक हाडपाक गेलें आनी हांवें तेका न्हू अशें रस्त्यान उलयलें, हेंय बी उदक आतां हो घरा घालता, म्हजें घर सगळें डॅमेज जालां आनी म्हजें चुली उजो घालपाक मेळना, उदक उदकांतल्यान वयता हांव, अशें म्हणून हांवें म्हणलें. तें कोणी तेका सांगून तें म्हाका खबर ना. तो डायरेक्ट म्हाका सकाळीं म्हणलें 10क सुमार आनी रातची 8:30 तेणी घरांतल्यान ओडून हाडून तेंच्यांनी म्हाका रस्त्यार हाडून मारलें. म्हाका तर तेणी दोड्या मार लागला. हय, दोड्या मार, तकली तेणी फातरांनी फातर मारली तकलेर आनी हें सगळें आमगें फ्रॅक्चर जालां. तेका आतां फ्रॅक्चर जालो न्हू. ना, मार लागला न्हू? हय, फ्रॅक्चर जाला तेका. आं, फ्रॅक्चर बी जाला. फ्रॅक्चर जाला, हें नाक फ्रॅक्चर जाला आनी हें फ्रॅक्चर जालां. बुटां पांयान मारून तेका आड घालून थंय घरा दारां तेका आड घालून मारली तेका तेणी. हय, मागीर तेणी तेगे घोवान कितें म्हणलें, तेका तितूं मारा आनी पुरा आनी चला तुमी अशें म्हणलें म्हणून तेका सोडलें. मागीर तेगे घोवाक मारलो. मजगतीं, सरपंच नरेंद्र उर्फ बबन गांवकारा कडेन प्रुडंटान संपर्क केल्यार आतां सांगता, मागीर सांगता म्हणीत ताणें अजून मेरेन जाप दिवंक ना. दुसरे वटेन गोंय काँग्रेस महिला अध्यक्षाच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक काँग्रेस फुडारी गिरीश चोडणकारान हो प्रश्न मांडून महिला अध्यक्षा मुखार हे सारखे आनी बरेच महिलां विशीं प्रश्न सुटावे करपाचे आसात अशें म्हटलां. काल एक सावड्ड्या एक बायलेन फक्त ते एक सरपंचाक रस्त्याचो कितें इशू जालो म्हणून जस्ट विचारलें म्हणून त्या सरपंचान आनी त्या लोकांनी तिका वचोन, तिका आनी तेच्या घोवाक घरा कडेन वचोन तिजे मारली काल. आनी त्या बायलेक ताजे नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत एडमीट केली आनी ताजे नंतर रातयां तिका जीएमसी, इतली ती सिरियस जाल्ली आसा. पुलिसांनी अजून तिका एफआयआर रजिस्टर केली ना. काल हांवें मॅसेज घातलेली पीआय, पीआयन रिप्लाय केली ना. मिडियांनी ती स्टोरी म्हाका दिसता अजुनूय केली ना, कारण बीजेपी तो इशूज क्लोज करपाक सोदतात आनी ती कावंटर करपा खातीर म्हणून थोडे महिलांक मुखार काडल्यात आनी पुलिसेक धाडला की तिका आमी मारली म्हणून. सो एक सरपंच तिका मारता मेन आनी तिका सारकी जीएमसीन शिफ्ट करता इन क्रिटिकल सिट्युएशन. सो अशे सारके अत्याचार महिलांचेर जायत आसात. सो तुजे चॅलेंजीस मुखार खूब आसात आनी अपेक्षा धरता की तूं फायट करतले. Bureau report, Prudent.